सालिगांव हांगा मारबडे प्रकरण उक्तार येता। रेंट अ बायक हेजेर वाद जाल्ल्या कारणान कंप्लेनंट मंजीत महेश नाईक आनी तेच्या बापायक मारबडे करून जीव घेवपाची धमकी दिल्ल्याचें कळून येता। हो माझा भाव महेश नाईक. सो इन्सिडंट हो घडलो की आता ते रेंट बायक आता तुम्ही वाड्यान जे ते हे दादागिरी करून करतात पळय आणि तांकां तुम्ही इनोसंट लोकांक तुम्ही आता ते मारून करता. आमचे कडेन फुटेज सुद्दां आहा तेजी, तुमकां फुटेज आमी दितली ती. आता हांव कितें म्हणटा, पुलिसान आनी अजून पासून कांय एक्शन घेवंक ना. आता तेंच्यांनी कशें कितें सेटींग केलां, खंयचे MLA जावं कितें जावं कसलें कितें सेटींग केलां तें आमकां कांय खबर ना. अजून पासून कांयच ना. पुलीस आमकां खाली बरोवन दी आनी हें दी आनी तें दी चालू आहा. सो म्हाजें एकूच म्हणणें कितें आहा पळय तें कितें आहा तें तुमी तांकां एक न्याय दिवचो. नाईक हा रेंट अ बायकाचो ओनर. हांव सगळ्याक गाडयो भाड्याक दितालो. ते वाड्यावयले क्यू सिस्टम केला तेंच्यांनी. हांव तेंच्या क्यू सिस्टमाक नासलो. हांवें म्हणलें म्हाका नाका. हांव म्हणलें म्हाजो धंदो म्हाजो हांवूनच चलयतलो. ह्यो गाडयो म्हाका कॉलिंग येता, थंय हांव गाडयो दिता, थंय येता थंय किल्लोस करता, आमकां मारतात. आतां म्हाका मारला पळय तेंच्यांनी मुठी मारून. बाबलो केरकर, कृष्णा केरकर, दिलीप केरकर आनी राजेंद्र केरकर हेंचे हांवें कांय करूं ना, कांय ना. म्हाका बेश्टो हेंच्यांनी मारला आनी वयता थंय झगड्यो करता म्हणजे आमकां मारपाक, आमच्यो गाडयो दिवपाक दिना. हेजेर पुलिसान हेंचे जायते मातशें स्ट्रीक्ट घेवचे कायदो हेजे कडे. आमी कालांगूट आहले गाडी दिवपाक गेल्ले फ्रेंडाक, म्हणजे गॅस्टाक गाडी दिवपाक गेल्ले. सो म्हाज्या एकट्या फ्रेंडान म्हाका फोन मारून सांगलो की तेजे आनी एकट्या फ्रेंडाक मातशें झगडी जाता, ते लोक तुमच्या वाड्यावयले लोक येवन मारतात म्हणून. सो कितें जाल्यार मातसो प्रॉब्लम आसा पळय ताका आडय म्हणून आपूण येता म्हणून म्हणून हांव फुडें गेलो. जेन्ना थंयसर पावलो ऑन द स्पॉटार पावलो ताका मारतले थंयसर, तेन्ना तो सायडीक आसलो आनी ताका विचारलें क्या हुआ, भायलो तो ताका सांगलें कितें जालें काय म्हणून. सो तो म्हणलो मारलो म्हणून हांवें. आनी ताका विचारलें कोणी मारले ह्यो दाखय. थोडे लोक आसले थंयसर, कोण आसले दाखय म्हणून. तितक्यान एकटो आमच्याच वाड्यावयलो आसलो थंयसर, हे कृष्णा केरकर म्हणून. सो तेणी म्हाका विचारलो तूं कित्याक येयला रे हांगासर, तुगे दादा समजता तुका. हांवें म्हटलें ना, म्हटलें आतां फ्रेंडाक मारला ताका लागून येयला म्हटलें, तुका हांवें तुजें कांय प्रॉब्लम ना. मागीर तो फुडें गेलो. मागीर तितक्यान तेणें आपल्या भावाक उलो मारलो, तेजें नांव दिलीप केरकर. आनी एकलो येयलो तेजो भाव राजेंद्र केरकर. ते येयले आनी मागीर म्हाका पयलीं मारपाक स्टार्ट जाले. तितक्यान मारून म्हाका सकयल उडयलो. तोंडार मुठी मारली, नाकार, फाटल्यानसून मुठी मारली. आनी मागीर हें जालें, बेश्टे मारीत रावले आमकां. मागीर हें करना फुडें फुडें हांव धांवून गेले. तितक्यान डॅडीक मारपाक स्टार्ट केलें. डॅडीक मारपाक स्टार्ट केलें. हांव आडोवपाक गेलो. मागीर म्हाका जमनीर उडयलो हेंच्यांनी आनी खोट्यो बीन मारल्यो. पोटार खोट्यो मारल्यो, फाटीर खोट्यो मारल्यो, तकलेर फाटल्यान खोट्यो मारल्यो आनी सकयल उडयलो.